Sungguh beraya sebuah titik kemudian A5 page 3 A5 page 3. Babaci, ale budaci, ale bogătrat eci, navi, sorvesmod tuci, soviasu, Antecior sovesu. आयज आमच्या गोंय आनी गांवांच्या महाप्रांतांत निधी आनी शांती पासत भेटयलेलो दीस. आमच्या भोंवतणी नदर वाड्यार उनी चोरी मारामारी फटींगपण ल्हान दुड्यांचे हक मस्त्यो आनी हेर तरेचे वायट जाल्ले आमकां दिसता. असले परिस्थितींत आमी निधी शांतीचे दूत जावन आयचो सेवा दवर आमकां जागयता. हें आपोणे जियेतल्यांक निधी खातीर झुजूंक सोंपें न्हय. जेजू जिवीत आपणावन आनी तें जिवूंक गरज. जेजून रिगलोलो भावार्थी वायटाचेर झुजतलो आनी न्हीद हाडटलो. उचा बळाय थोडायतलो आनी शांती समाधाना खातीर वावुरतलो. जेजूच्या बळान निधी शांती दिवंक हे दिसा भेटेन आमकां देवाचो आदार मागतना गोंयच्या दोन प्रांतीक निधी आनी शांती पासत वावुरतल्या केंद्रा पासत हे दिसाचे भेटेन मागुया. Tădeci, Buribaru, Jesu sobe regulăm, निधी आणि शांती खातीर आमी वावरूंक आयज आमकां दरेकल्याक आमंत्रण फावो आसा आनी आमच्या वावरता दिवशी बरी फळां दिवन आमकां उलो करता. पूण चुकल्या वादकांत पडल्या ताळणेंत पडल्या हे भशेन ल्हान ल्हान आमी चुकी आदारल्यार देवाक तुकयल्या. चुकली आमी दूख धरून पळया. सोर पदवेला देवा आनी तुमकां बाबा करून म्हजो देव सदांच सांगता मनाची दूख आनी मनसाचो वायट करून आनी बरें सोडून हांवें सारकी प्रार्थना केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध. देवाचो बरें सुवास सांगपाक पळय सगळ्या विरोधात आनी गोप्रात आनी तुमकां बाबा करून म्हज्या देवाच्या सर्वेस्परा देवानी युती करा आनी प्रार्थना
दिनवासूया आनी बरोबर आमी म्हणुया मोहिमा देवा मुसुर्गी आनी शांती गोया मनाच्या आयुष्यात संसार सगळे सगळ्या देवा स्तुतीच्या आया सगळ्या देवा आमी तुका वाखाणटा आमी तुजी स्तुती करता आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका महिमा दिता तुज्या पासो आमी तुका दिवसना सगळ्या देवा स्तुता जेजू क्रिस्ता सगळ्या देवा देवाचे शरीर बाबाचे आत्मा तूं संवसाराचे पाप काडले आमची राखण कर तूं संवसाराचे पाप काडले आमचे मागणे घे तूं बाबाच्या सुर्याक वचनाय आमची राखण कर कित्याक पवित्र आत्म्या आसतानी देवा बाबाचे वरवीं जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवी एकलोच तूं स्वामी एकलोच तूं भोगवतो आमेन. प्रार्थया आयचे मेस देवा दिनवासून आमी उलयता बँक ऑफ इंडिया तांची 55 इयर्स करतात तो देवान तांकां आपलो वार करून कृपा आनी व्हड फाव करून म्हूण आमी मागूंक लायला आयज वाडदीस समोरता फ्रांसिया कारवालो देवा ताचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घालूं ताका बरी भलायकी फाव करून मागता आमी दोरेपणी हांगासर आमची मागणी आमचे कुटुंब घेवन आयिल्ले आसा तर आमच्या कुटुंबांनी देवाची खूब व्हड बेसावा थोडी शांती आमकां सगल्यांक मागता आसतना दुसरी जी भाव भयणां आपलो वाडदीस समोरतात तांचे खातीर मागुया जी भाव भयणां पिढीन कश्ट करतात तांकां सगल्यांक बेकोडी फावो सामको मागुया तशेंच संवसारांत न्हीद आनी शांती आनी आमच्या ह्या भारतांत बरेपण येवन आमी मागुया. सर्वेस्परा देवा तुजो मोग करतल्याक सतरी तेणी तुवें तयार केल्या सोर वस्तूंनी आनी सोर वस्तूंक मदीं आमी तुजो मोग करच्याक आमची काळजां तुज्या मोगाच्या ओद्रेकांनी भर आनी हे बरी आमची आशीर्वादी तुवें दिल्ली तेणी आमकां फाव करच्याक आमकां भर हें मागता वचता आमच्या सुमिया वरवीं. इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तकावेलें वाचून सर्वेस्पोर अशें सांगता नीत सांबाळा आनी प्रमाणीकपणान चला कित्याक म्हजी सोडून लागीं पावल्या आनी म्हजें प्रमाणीकपण उगडावें जातलें. सर्वेस्पराची सेवा करून ताच्या नांवाचो मोग करून ताची चाकरां जावन भोगतीन ताच्या पांयां पडात त्या पोरक्या मनशांक म्हणजे 7वो दीस बसताय नासतना पाळतात तितल्याकूय आनी म्हज्या वरादा प्रमाणे जियेतात तितल्याकूय म्हजें पवित्र दोंगरार पावयतलो. हांव तांकां म्हज्या मागण्याच्या वरान संतोसायतलो. ताचें कोम आनी योद्ध म्हजे वेगीर मानून घेतलो कित्याक म्हज्या घरान सगल्या वर्सांक मागण्याचें घर कोण वळखतली. सर्वेस्पराचें उतर सभा राष्ट्रांत तुका वाखाणून देवा सगळीं राष्ट्रां तुका वाखाण सगळीं बरोबर राष्ट्रां तुका वाखाणून देवा सगळीं राष्ट्रां तुका वाखाण कृपा कर देवा तुजो आशिर्वाद आमचेर पडून दी. दुलोबायेन तुजें दर्शन आमकां फावो कर. हे बरी मनीस प्रितुमेर तुज्यो वाटो वळखतले. तूं एकलोच सोडवणा म्हूण सगल्या राष्ट्रांक पडटलें. जबाब राष्ट्रां तुका वाखाण देवा सगळीं राष्ट्रां तुका वाखाण. राष्ट्रां भरगोटून संतोसाचीं गितां गावन कित्याक तूं न्याया प्रमाणे
जोडटी करताय, निती प्रमाणे करताय पुर्वजांची मनसुबी, प्रितुमेच्या राष्ट्राचेर राडपोट चलयताय. सभा राष्ट्रां तुका वाखाण देवा, सगळीं राष्ट्रां तुका वाखाण. राष्ट्रां तुका वाखाण देवा, सगळीं राष्ट्रां तुका वाखाण. देव आमकां आपलो आशिर्वाद दिवं आनी सगळीं प्रितूम ताच्या पांयां पडूं. सभा राष्ट्रां तुका वाखाण देवा, सगळीं राष्ट्रां तुका वाखाण. बाजून पावून रोमकारान बरयलोय शिडीवेलेकाचो बाबा भयणान, तुमकां विदेशांत सांगता, हांव विदेशांचो दूत आनी म्हज्या मणियारपणाचो मान हांव राखतां. पूण हातूंत म्हजो हेतू असो की म्हज्या रोगताचे बाबा भयणाक तुमची देख घेवची आशीर भरची आनी खेर थोडी तांतल्यान थोड्याक थोडी सोडवड मेळूची करची. तांकां मारयलोल्या फाराक संवसाराक बगसोनेक फावो जालें म्हणटूच तांकां भितर काडून कितें घडटलें जाणात. मेलेल्यांचें पुनर्जीवन कोणूच म्हणूये. आपणें दिल्ले देण्या विशीं तशेंच आपले केल्ले आपोवण्या विशीं देवाचें मन बदलना. तुमी एका काळार देवाची खुशी पाळी नासतात, पूण आतां तांणी ताचें आयकूंक ना देखून तुमकां ताची काकूट मेळ्ळी. तशेंच ताचेर आतां आयकनात ती तुमकां काकूट मेळ्ळ्यार ती पळोवन आपुणूय काकूट जोडूंक पावतली. समेस्तांची तयार करचे खातीर देवान समेस्तांक आपल्या यज्ञाचेर आड वचूंक निर्मिलाय. सर्वेस्वराचें उतर. उद्गारा सगळीं उबी रावया. जेजू सरकार राज्याचें शिववर्तमान पुरगटालो आनी लोकां मदें सगळे जिनसांचो पिडा रोग बरो करतालो. जेजू थंयचो भायर सरलो आनी तीर आनी सिदोनाच्या प्रांतांत थंयसरून गेलो. आनी कानांची एक वस्तुरी त्या प्रांतांतली येवन अशी बोब मारूंक लागली. सायबा, दाऊदाच्या पुता, म्हजी काकूट कर. म्हजे दुवेक देवसार जोबोर पिडापीड दिता. पूण ताणें तिका एक जाप दिली ना आनी लागीं येवन शीस ताचे कडेन अशें प्रार्थून मागूंक लागलें, तिका तो उपकार कर आनी धाड, ती आमचेर फाटल्यान बोब मारीत येता. पूण ताणें पती कडेन म्हणलें, म्हाका फकत इस्रायल कोणाच्या सांडलेल्या शेळया सोरी धाडला. तरी पूण ती आयली आनी ताचे मुखार सोर पडली. तिणें मागलें, सायबा, म्हाका पाव. ताणें अशी जाप दिली, गोरच्या भुरग्यांची खाण काडून सुण्याच्या पेट्याक दिवप सारकें न्हय. तिणें म्हणलें, खरें सायबा, पूण आपल्या दुनयाच्या मेजावेर दोनीत पडटा ते कुडके सुण्या
मोदेचे पेटे खातात. तेन्ना परतीवाळून शेजून तिका म्हणलें, आगे वोड तुजो भावार, तुका जाय तशें सांग. आनी तिची तूं तेच घोडयेर बरी जाली. सुमयाचे शुभ वर्तमान वखाण तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आमी सगळीं ल्हान आसतना आमी कार्टून फुडें आमी पळयतात आनी वेगवेगळे कार्टून्स आमकां पळोवंक मेळटात. आनी आदल्या काळार ते भशेन आमच्या फुडें दर एकल्याचो आवडीचो कार्टून आसलो तो म्हणल्यार अलादीन आनी शिनी. आनी आमकां मेळटा की हो अलादीन एक गरीब भुरगो आसलो आनी ताका कितें मेळटा, ताका हें मॅजिकल लॅम्प मेळटा. आनी ह्या मॅजिकल लॅम्पाचेर ताणें हात भोंवल्या उपरांत कोण भायर येतालो, जिनी भायर येतालो. आनी हो अलादीन आपले विश ह्या जिनीक सांगतालो आनी जिनी ह्या अलादीनाची विश तो पूर्ण केल्ली आमकां मेळटा. आनी घडपडी आमकां अशेंच जाल्लें दिश्टी पडटा. सगळेंच आतांच्या काळार इन्स्टंट जाल्लें आमकां मेळटा. आमकां जावं झोमॅटो, जावं स्विगी, जावं ब्लिंकिट, इन्स्टंट एक टॅप केलें आमकां जेवण येता, आमकां वस्तू येता. हे भशेन सगळेंच आतां इन्स्टंट जाल्लें आमकां दिश्टी पडटा. आनी थोडे फावटी आमकांय थोडें अशें जाल्लें आसा आमच्या औद्योगीक जिवितांत. म्हणजे आमी मागणें केलें देवान आमकां रोखडेंच दिवंक जाय. आनी जरी तर आमकां देव दिना तेन्ना आमचो देव बरो न्हय अशें आमी चिंतता. देखून हे वायट समज आमी पयस करून एकलो बरयना आमकां ह्या मागण्या वयर 3 तरेचे स्वभाव तो आमकां फाव करता. आनी ते भशेन हे स्वभाव आयकून आमी आमचो देहाक आमी फुडें व्हरया. पयलें तो म्हणटा की जेन्ना आमी मागणें केल्या उपरांत God says yes and He answers our prayers. म्हणजे आमी मागणें केल्या उपरांत देव होय म्हणटा आनी आमचे मागण्याक तो जबाब दिल्लो आमकां दिश्टी पडटा. दुसरें तो म्हणटा समटायम God may tell us to wait and He answers our prayers in His time. म्हणजे देव आमकां थोडोसो वेळ रावूंक सांगता आनी देव आमचे मागणें आपल्या वेळा प्रमाणे तो आमकां फावो केल्लें आमकां मेळटा. हे भशेन देव आपल्या वेळा प्रमाणे आमकां जाय तें तो फावो करता. आनी तिसरें म्हणल्यार आमकां मेळटा तो म्हणटा की समटायम्स God says no and does not give what we have asked. म्हणजे देव आमकां मागलें तें दिना आनी कितें भशेन दिना कित्याक काय घडये तें आमकां बरें न्हय, वो आमच्या बऱ्याक पडचें ना अशें घडये आमकां देव दिना. आनी भशेन ही सोजमणी आनी हे समजणी घेतल्या उपरांत देवाच्या मोगान आनी बऱ्या भावार्थान जिवन आमकां तो दर एकल्याक उलो करता. देखून एकलो बरयना तो असो बरोवन म्हणटा God's no is not rejection, it's redirection. म्हणजे देवाचें न्हय म्हणून कितें भशेन आमकां नाकारप न्हय पूण तो आमकां दुसरी वाट दाखयता आमच्या जिवितांत घेवन. आनी हेच करून कितें भशेन आयच्या दिसा आमकां सगळ्यांक देव आमंत्रण फाव करता आनी आमकां हेच आयच्या वाचपान दिश्टी पडटा. आयच्या शोधनान आमकां मेळटा कितें भशेन ही कानानायट वस्तूरी आपले दुबे खातीर मागून ती जेजू मुखार आयदली आमकां दिश्टी पडटा. आनी त्या काळार कानानायट आनी जुदेव एके भशेन ते दुस्मान कशे ते शिकयताले. आनी सुदेव ह्या लोकांक मेळ्ळे
म्हूण ते एकताले देखून रिच्युअली अनक्लीन तांकां अशें ते म्हणटले कित्याक दे यूज्ड टू वर्शीप आयडल्स आमकां मेळटा पेगन गॉड्स म्हूण आमकां मेळटा जंय ते पुण्या देवाक ते वचताले आनी अशें सगळें आसतना आमकां मेळटा की जेजू तीर आनी सिदोनच्या प्रांतांत गेल्लो आमकां दिश्टी पडटा कित्याक हीच आसली जेजूची येवजण आमकां थंय दिश्टी पडटा आनी आमकां मेळटा सुदैव न्हंय ती वस्तुरी म्हणजे कानानायट वस्तुरी जेजू मुखार आयिल्ली आमकां दिश्टी पडटा शीस आसले जेजू आसले आनी कोणी थंयसर दुसरो लोक आसलो पूण तरी आसतना सगळी भिरांत कुशीन धरून ती आपले मागणे आपले तुवे खातीर मागून आयिल्ली आमकां दिश्टी पडटा आनी आपले तुवे वेलो देवसार काड म्हूण ते मागणे केल्ले आमकां मेळटा आनी तिच्या ह्या मागण्या तिच्या ह्या आसण्यान 4 वस्तू आमच्यान घेवंक जाता पयली म्हळ्यार शी रेकॉग्नायज द हिलिंग पावर ऑफ जीसस म्हणजे तिणे जेजूचो पेटवणेचो अधिकार ताणें पळोवन घेतलो आनी देखून ती भावार्थान जेजू मुखार आयिल्ली आमकां दिश्टी पडटा कित्याक जेजूक पदवी आसली जेजूक शक्ती आसली जेजूक बळ आसलें हो देवसार काडून म्हूण ती वळखून घेतलेलें आमकां मेळटा दुसरें म्हणल्यार आमकां मेळटा बोल्डनस एंड पर्सिस्टन्स म्हणजे आमकां मेळटा तिचो ओकोळ भावार्थ आनी सगळी लॉस सगळी भिरांत ती कुशीन धरून ती जेजू मुखार आयिल्ली आमकां मेळटा एके भाशेन थंय शीस आसले आनी आपूण कानानायट म्हूण ती भिरांत लॉस कुशीन धरून भावार्थान ती जेजू मुखार आयिल्ली आमकां मेळटा ती फाटीं रावना पूण ती भावार्थ आमकां हांगासर दिश्टी आमकां पडटा तिसरें म्हणल्यार आमकां मेळटा ताची ल्हानविकाय आनी ताची वचून ह्युमिलिटी एंड वर्शीप आमकां हांगासर दिश्टी पडटा ते म्हणल्यार तिणे ल्हानविकाय आनी वचून कशी दाखयली काय ती जेजू मुखार आयली ती मेर पडली सोडपडलेली आमकां मेळटा हे भशेन जेजू खरेपणी आमचो देव पूण ती खरेपणी ती वळखून घेतलेलें आमकां मेळटा आनी अशेंच आमच्याय जिवितांत आमी देवा मुखार येवन देवीर रावन आमी आमचे मागणी करून आमकां ती उलोवप करता तर हांवें निमाणें दिमी घालून केन्ना मागणी केल्लें आहा हो दिमी घालून खरेपणी म्हजो भावार्थ आनी म्हजो संपून हांवें देवा सोबें गोड केला काय देखून एकलो बरोयणार तो असो म्हणटा की इफ यू नील बिफोर गॉड you can stand before anyone म्हणजे जेन्ना आमी देवा मुखार दिमी घालता तेन्ना आमी खंयच्याय पातळपणाक आमी फुडो करूंक जाता तर मुखार वयमान हीच आमकां वस्तुरी ते भशेन बरो भावार्थ जेवंक ती आमकां सांगता आनी चवथे म्हणल्यार आमकां मेळटा जेजू तिचो भावार्थ तो वळखता आनी जीसस अप्रिशिएट्स हर फेथ आमकां हांगासर जेजू तिची तोखणाय केल्ली आमकां मेळटा देखून जेजू म्हणलें आगे व्हड तुजो भावार्थ आनी भशेन होच भावार्था भशेन आमकां मेळटा जेजू तिचे तुवे वेलो देवसार हाडलो आमकां मेळटा तर आमी आमकांच विचार करया म्हजो इतलो भावार्थ व्हड आसा काय ओ केन्ना तरी म्हाका कोणें म्हटलां तुजो भावार्थ तुजें क्रिस्ती जिवीत एकदम बरें आसा पण म्हाका म्हटलां काय तर आयचे दिसा कितें कशी आमी आमच्या जिवितांत होच भावार्थ आमी जिवया आनी ह्याच भावार्था भशेन बरीं फळां आनी शिरसोवेक देखून रावन आमकां ती आमंत्रण फावता आनी हेंच आमकां आयच्याय पयल्या वाचपाक मेळटा जंय इसायास प्रवादी आमकां सांगता की आमी देवाचे आज्ञा पाळटा तांकां ते भशेन देवाच्या मंदिरांत जागो आसा म्हूण तो आमकां उडास करता म्हणजे देव अंतर करिना गॉड डज नॉट डिफरन्शिएट गॉड डज नॉट डिस्क्रिमिनेट म्हूण तो आमकां हांगासर दाखोवन केल्लें आसा म्हणजे देव भेदभाव करिना पूण देवाच्या मंदिरांत
देवा फुडें सगळ्यांक जागो आसा पूण तो आमकां उगडास करता. आयचे दिसा केले भशेन आमी भेदभाव करिनासतना आमचे मदीं आमी अंतर करिनासतना बरो भावार्थान आमी एकामेका सोबत मोगान जेवन आनी ह्याच भावार्थान आमी देवा लागीं येवंक आमकां तो सांगता. आनी दुसरे फावटीर आमकां मेळटा आयच्या दुसऱ्या वाचपाक पांगून पावलो आमकां देवाची काकून सगळ्यांक म्हूण तो आमकां सांगता. आनी जितूचेर खोल भावार दवरून तो आमकां उलो करता. तर आमी आमकांच विचार करया म्हजो भावार कितलो व्हड आसता आनी ह्याच म्हज्या भावार्थाक बरी फळां मेळटात काय. तर हाचें दिसता ह्याच आमच्या भावार्थाक तशें आमी आमकांच बेकोणी देवाचें बरेंपण आमी घेवया. दुसरें म्हणल्यार ह्याच आमच्या भावार्थाक तशें आमी सोंपून देवा सगळें गोड करया. सगळ्यो आडखळ्यो आमी कुशीन धरून आमी आमचो भावार्थ आमी जिवया. आनी तिसरें म्हणल्यार आमी आमच्या भुरग्यांक ते भशेन आवय उलो की आमी आमच्या भुरग्यांक ह्या आधुनीक काळांत देवा मुखार घेवन आमकां ही वस्तुरी सांगता. तर हेच करून आमकां सगळ्यांक मागता ते भशेन आयज आमी निती आनी शांती खातीर आमी मिडिल्लो आयतार आमी वाडलो. तर ह्या आयताराक ते भशेन आमी निती आनी शांती खातीर कित्याक आयज आमकां सगळेच कडेन वायट पडलें दिश्टी पडटा. तर ह्या आमी सगळे वायट आमी शेत मारून आनी बरेपण शिवराम कृपा आनी बोड मागून घेवया. आनी सुटी बरोबर आमी म्हणया स्वतंत्र देवा सोडून बाबा स्वर्गात आनी पृथ्वीचेर आसतना आनी जेजू क्रिस्तान ताच्या ह्या स्वताच्या तो पवित्र आत्म्यान भरिल्लो आत्मा येता पोंच आनी कोसोसले ताका विस्तार सोडलो तो गेलो तो मेल्यान दुसरे दिसा फुलोन जिवोन जालो. सगळ्यांत सोडलो सुर पवित्र आत्म्यान भरिल्लो आसता. तो आमची मागणी आमची गरजो आनी भावार्थान विस्वासान देवा मुखार दवरया. आमच्या देवकुळांनी येवन आसतना आनी खंयची जाता तेची शांती कसो दवरप आनी शिकून घेतल्यान तशेंच जिविताचे देखीतले समस्तांचे बरोवपण वावरतलो फुडारी तयार करून देवा लागीं मागुया. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी निती सोबत पणजेच्या बरोवपणापासून दवरप दुस्मानकाय वेगळोच पयस दवरलो शांतीचें वातावरण देशांत जिवन तांचे पासून देवा लागीं मागुया. निती शांती पासून वावुरतले दरेका क्रिस्ती भावार्थाक बरी भलायकी देवीक बळ आनी कृपा फावो जावं म्हणून देवा लागीं मागुया. झगडीं झुजां मारामारी असलें वातावरण संवसारभर वाडत वयता. देशा मदीं सुंचिकाय एक दुसऱ्याची बरेपण आनी मनीस जिविताचो विमान राखूंक आनी सांबाळप आनी पृथ्वीक शांती शिपणाक देवा लागीं मागुया.
Sorvespăra și Movalaba, Pavartan, ce nu cadă de magri, duentul sulicarul, Crista amșa sumia lui. Amen. Prepunem la Chitkevia, Sitri, Večtvarine, Sitri, Večtvarine. Tespuri शेवट दोस्तांनी आज घेतली तुका देवापासून ती आपल्या शिस्तांक दिली म्हणून तुम्ही सोमेस घेयात आनी आदले येयात ही म्हज्या रगताची काज नव्या आनी सासणी कोरादाचे येरवळ पातकाची बोक्सोले मेळचे तुमचे पासत आनी सावरा पासत ते वारावतले
हें म्हज्या उगडासाक करात. Babaला सोडून तुझे कोणाही सोडूना आणि तू पोरोतीसो तुझे कोणाची ओरडोना देखून सर्वेस्वराक सुमिया तुझ्या मोलाच्या आणि पुनर्जन्मनाच्या उगडासाक आमी तुका जिविता म्हणलो आनी सगळ्यांची कास वेगळटा. तुझे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो दिवंक तुका आमी दिनलो आसता. क्रिस्ताचे कुडीन रोगदान वांटप घेतल्यार आमकां पवित्र आत्म्यावयली एकठांय कर म्हूण आमी खातीखायेन मागता. सर्वेस्वरा आख्खे पृथ्वीचेर दिसता तुजे पवित्र सुबेचो उगडास कर. अशें लिओ आमच्या बायबल बाबा फिलीप नाल्यार सिमिया आमच्या खोल बाबा आनी सगळ्या संस्थांनी घेतले बरोबर तिका प्रतिभागान सुकोवन कर. तशेंच पुनर्जीवनपणाच्या वर्वाशान ओंदरून गेल्या त्या सगळ्या आमच्या भावा भयणीचोय उगडास कर आनी शेवटल्या समेस्तान तुज्या मुखामळाचो प्रकाश पळोवंक फाव कर. आमा समेस्तांची काकूट कर म्हूण आमी मागता. अशें बागेवन आग्वार मारया देवाचे माये सादी बागेवन सुसे तिसो मोती बागेवन दुर्गुता आनी सुमराच्या सांगता भोगता बरोबर बागेवन सुसे वासा बरोबर कावडपटादी आमकां फाव कर चोस्तरच्या पुता वरवीं. ताचे वरवीं आनी सांगता आनी ताचे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान देवा स्वर्ग बाबा सोर आमकां सासणाच्या सासना खऱ्या भावार देवाची देवाची मस्तुर्या आमी वळखून घेवन आनी आमकांच देवाची बरेपण मागून घेवन सगळी बरोबर आमी म्हणुया. आमचो बाबा स्वर्गीय तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य येवं, तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो वस्तू आज आनी आमी आमचे चिंतना तशें आमची प्रार्थना रोज आनी आमकां सर्वेस्वरा सोर वायटांतली आमकां दिवा. दया करून ह्या जिवितांत संवस्ताय आमकां दी. आनी आमच्या सटवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमकां तुजे उदार काकोती सगळोय आनी सोर घरांतली वाटाय. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या प्रभुतांक म्हणलें तुमकां प्रभुतांक घालता आमच्या पातकांचे न्हय म्हणजे पवित्र सुबेच्या भावार्थाचेर दीश घाल आनी तुजे कुशेक बरपणे शांतीच्या सासनान सुम्याची शांती स्वता तुमची सोबे आसूं कुशालकायेन एकामेकांक शांती दिवया. देवाचे शरीर संवसाराचे पापांतले आमची कातर करूं. देवाचे शरीर संवसाराचे पापांतले आमची कातर करूं. देवाचे शरीर संवसाराचे पापांतले आमकां शांती दी. तो जेजू आमच्या काळजांत आमची उत्मीक भूक मारता तो आमकां आपल्या मुखार व्हरून पवित्र करता. हेच्या आपल्या दी सुमी आमी सुभागीन सुमिया तुवें म्हज्या बरायक म्हाका फावना फुडें तो म्हाका आनी म्हज्या आपल्याक बरेकी मेळटली. मोगाला जेजू तूं भोव पवित्र संस्कारांत हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूंवन हांव तुजो मोग करतां आनी तुका म्हज्या ओतम्यान शेवूंक आशेतां.
ह्या वेळार तुजें भोव उमळीक मास रोखोत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तोरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या पोरी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोडशिल्लो कोडसोरूंक कदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थया. स्वर्गेश्वरा, ह्या पवित्र संस्कारा वरवीं श्रीक्रिस्ताच्या चित्रांत भागीदार जावन तुजी दोळाय खातेपणी मागता. ह्या संवसारांत ताचे सारकी जावन स्वर्गार सांगात जोडूंक आमी पावूं क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. स्वर्गेस्पोर तुमची सोबे आसूं. सोर हृदय देवबा पूत आनी पवित्र तुमच्या बरो आशिर्वाद हॅलो वचून ह्या तुज्या मगान तुमकां धाडटा. Children, give you, after the page, after the page.